31 मेची तारीख पुराय जाल्या उपरांत आज वयर बाबुशानूय स्वता इन्स्पेक्शन केलें, काही गजालीचे इन्स्ट्रक्शन दिले. ताच्या उपरांत 31 मेची तारीख पुराय जाल्या उपरांत हांव स्वता इन्स्पेक्शन करपाचो आशिल्लो म्हणून आज सकाळच्यान हांवें इन्स्पेक्शन सुरवात केलां. सगळ्यात पयली सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आणि रोड हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली. टोटल मॅन्युअल 251 मॅन्युअल ओके 3.5 किलोमिटर्स रोड आमी घेवनूय कंप्लीट केला. पायपलायन आणि रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले. ह्या विकास खातीर सांगता तशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यार घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली. सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो सर्विसीस परत सगळ्या गटारांनी मेन हातूंतल्यान घातलेल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपा खातीरूच स्मार्ट सिटीचें काम सुरवात केल्लें. जशें थोडेशे कन्सल्टेशनाचे प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचे फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो, कामाक थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हज्या स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला. हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो ओके सिवरेज वर्गीन फोंतिनाज परत आसा तेजे मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यात पयलीं व्हडलें काम जें आसा पयलीं सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां. प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्लें पयलीं तितकें सगळें कंप्लीट जालां. ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल्स घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल्स करचे आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला जेन्ना हावस कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय. हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तेंच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन बेगिनात बेगीन घेवपाची गरज आसा जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन ती स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चॉकअप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जातलें. कारण आतांची सिवरेजची पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्या ती रोडाच्या पोना घातल्या आनी गटारां थोडीशी वयर आसा त्या खातीर पणजेकारांनी सहकार्य करून एका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. आमी बरेचशे रोड हे कॉन्क्रिटीकरण एकदांच करता जेणे करून फुडल्या 25 वर्सां पणजेन परत प्रॉब्लेम जावचो ना. विचार कसा कॉन्क्रिटीकरण रस्तो करता तो फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून करता म्हणून थोडोसो कॉन्क्रीट रोड करपा खातीर तांकां ट्युनिंग करपाक 21 दीस वयता. रस्तो भरून केल्या उपरांत 1.5-2 म्हयने लागता. पण आयच्या घडीक बरेचशे रोड केल्या. थोडे रोड जे आसा पयलीं ते थोडे कडेन इनकम्प्लीट जावपाचे उरल्या ते आमी जे ते कंप्लीट करतले. मेन आतां हांवें सांगपाची गरज ना पणजेकारांकूय खबर आसा मुळात 3 ड्रेनींतल्यान उदक जें आसा पयलीं हें मांडवीन वता. आतां इतके मोठ्या प्रमाणांत उदक सकयल येता कारणान हाय टायडाच्या वेळार मांडवीची 3 मुखां जी भितर वता उदीक तें बंद जाता आनी उदक जें आसा तें पणजेन सांठोवन उरता. आतां हेकाय बी आमी एक फ्यूज गेट घालून तें उदीक हाडप आनी पंपींग करून उदीक भायर काडप हाजी सिस्टम आमची WRD करतले. फुडल्या 3 दिसांच्या भितर मांडवींतलो काही भाग आमकां जो डिसिल्ड करपाक जाय तो ह्या 3 दिसांच्या भितर थोडोसो आहा तो डिसिल्डूय करतले जेणे करून ते स्टोरींग कॅपेसिटी वाडटले. आनी बाबुशान जे काल म्हटला पयलीं ताजेरूय हांव सांगता म्हणजे हायटायड जेन्ना जाता पयलीं तेन्ना थोडोसो वेळ आमकां उदीक स्टोरिंगाची कॅपेसिटी पणजेन थंयसरूच नासल्या कारणान थोडो वेळ भरूय शकताले. बट ताजेरूय सोल्युशन जें आसा पयलीं तें आतां आमच्या बदामी WRDच्या इंजिनियरान दिलां. तेंय बी उदक जें आसा पयलीं पंप करून भायर काडून उडोवपाचें सुरवात केल्या. हांवें इन्क्लुडींग CCP आमची सगळे डिपार्टमेंटां बारीक बारीक ड्रेनी ज्यो आहा पयलीं ज्यो ब्लॉकेजीस आसल्यो त्यो क्लियर करून मेन ड्रेनेजीन घालपाचें काम हे पुराय तेंच्यांनी फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर कंप्लीट जातलें. कारण आमी जरी सगळें काम म्हटलें तशें 90% काम जरी कंप्लीट जालें आमी 100% म्हटलें पण इट इज अ बीग वर्क तशें पळोवंक वचत जाल्यार. पूण आमी टार्गेट दिल्लो तो टार्गेट खूब मोठ्या प्रमाणांत तेजें टार्गेट अचिवूय केला. बारीक सारीक काम आहा ते ड्रेनी क्लियर करून जॉईन करप आनी मेन ड्रेनीन हाडून सोडप हें उरलेल्या 2-3 दिसांत कंप्लीट जाता. हे आतां त्या मान्सुनान पणजेन उदीक भरचें न्ही हाच्या खातीर आमी पुराय तसराय घेतल्या आनी पुराय काळजीय घेतल्या जेणे करून तें भरचें ना हाजी आमी जबाबदारी घेता. तशा वेळार काम करपाची आमची तयारी आसा. मुख्यमंत्री आमदार आनी बाकीचे सगळे इंजिनियर ते सगळ्या इन फ्युचर आमी परत युटिलिटीज जेका तुमचो नेटवर्क केबल आसतलो, इलेक्ट्रिसिटी केबल आसतलो, गॅस पायपलायन आसतली आनी वॉटर पायपलायन आसतली
एका सेपरेटली सिस्टम करून ते सेपरेट खंयचोच रस्तो न फोडटा, खंयचोच फुटपाथ न फोडटा, परत लोकांक म्हणटकीर ते फोडटले काय म्हणून ना, एकूय फोडचे ना, पण ताका सेपरेटली पायपलायनी घालून ताच्या प्रत्येकाच्या घरांत कनेक्शन दिवपाचें काम हें सुरवात करतलें. फक्त सिवेजीचें कनेक्शन हें तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय. आत्तां आमी आयडेंटिफाय केल्या त्या प्रमाणे सांचेकाराक आत्तां सांगला CCBच्या इंजिनियराक 8 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी जर सिवेजीचें कनेक्शन घेतलें ना आनी लायट आनी उदक आमी कट करतले. लोकांनी म्हणजे आतां आमी पळयताले की बरेचशे फावटी आपल्या हाडून कोणा नालो आसा म्हणून पायप भितर सोडून दिवप ही रॉंग सिस्टम आसा. पणजे जर क्लिनिनेस मेंटेन दवरले आसत जाल्यार कमर्शियल शॉप्स आनी रावता त्या लोकांनी बिल्डर्स हांच्यांनी सहकार्य करचें पडटलें. हांच्यांनी सगळ्यांनी सहकार्य करचें हाजी आमी अपेक्षा करता. आमी जें काम केलां जे आमी जे सांगलेल्या प्रमाणे तितकें काम हांव आमच्या सायटीचेर घालता, जेणे करून तुमकां आमी पुराय काम म्हणजे कितलो किलोमिटर रोड केलो, कितलो किलोमिटर सिवर पायपलायन घातली आनी बाकीचे कितले मॅन्युअल्स आनी करंटी कितले कंप्लीट जाला हे सगळ्या जाणांक तुमकां आत्तां सर्क्युलेट करपाक मेळटा. जेणे करून थोड्या जाणांक फक्त नाहक टिका करपाची संवय जाल्ली आसा आनी व्हडली स्टोरी क्रिएट करपाची. एक्च्युअली जें काम आसा पळय हें प्रॅक्टिकली न पळयता हांव खंत व्यक्त करता. म्हाका दुख्ख आसा पणजेकारांक स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर बरोचसो त्रास सहन करचो पडला, हांव ना म्हणना, ताच्या बद्दल हांव दुख्खय व्यक्त करता. पण फुडल्या 25 वर्सांक जर बरें मेळटलें आसत जाल्यार ताच्या खातीर थोडेशे कश्ट आनी तेंच्यांनी थोडोसो बिजनेस लॉस तेंच्यांनी सहन केलो त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. पण इन फ्युचर तांकां अशा पद्दतीचे खंयचेच रोड बंद दवरून आमकां त्रास करपाचे ना किंवा कोणीच कोणाक मुद्दम त्रास करूंक ना. आमचे त्रास करपाचें इंटेन्शन ना आनी सरकारान तर स्वताहून मुद्दम त्रास करूंक ना. डिले जाला हांवें सांगता पयलीं जे रॉंग कन्सल्टंट चूज केल्ल्या कारणान जे कन्सल्टन्सी तेजी थोडीशी फेलियर जाली. आमी काडून उडोवन आमचे इन हाऊस कन्सल्टन्सी आमी सुरवात केल्या आनी आमची चारूय डिपार्टमेंटां इन कॉर्डिनेशन स्मार्ट सिटी CCP PWD आनी PWDचे सीवेज वॉटर सप्लायचे इन्क्लुडींग WRD हे मेळोन सगळो प्लॅन रेडी करून तो प्लॅन एक्झिक्यूट करता. पण आतांच्या घडीक आमकां मेजर हे जो आसा पळय ते उडोवना, फक्त युटिलिटी खंय शिफ्ट करप हाजेरूच उरल्या. बट युटिलिटी डक्ट आमी वेगळे कडेन तयारूय केल्या विदावट म्हणजे फोडाफोडी करिनासतना फुडलें काम जें आसा पळय युटिलिटी घालपाचें काम जें आसा करतलें. ताची हांव इवन दो कॉन्ट्रॅक्टरांनी बी थोड्याशा म्हणजे थोड्या कॉन्ट्रॅक्टर फेल्युअर गेल्ले तांकां जाग्यार हाडून परत काम केलां. पण एकंदर स्मार्ट सिटीच्या सगळ्या कामगार आनी बाकीच्या सगळ्यांनी म्हणजे रात दीस मेळून काम करता तेंचेंय हांव एप्रिसिएट करता आनी खरोखरूच तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. फुडल्या 8-10 दीस रात दीस डे एंड नायट मेळोन उरलेलें काम कंप्लीट करतले हाची म्हाका खात्री आसा. स्मार्ट सिटीचेर तशें संजीत रॉड्रिक्सान काम हातान घेतल्या उपरांत बरीचशीं कामां कारण तो लोकल ताका CCP मेयर रावल्ल्या कारणान बरीचशीं कामां खबर आशिल्ली तेणी जाता तितक्या बेगीन तीं कामां जाग्यार उडयली. सो दॅट त्या खातीर हांव उरलेली 2-3 दिसांची फक्त कनेक्टिविटी आनी ड्रेनेज डिसिल्डिंग इतकेंच काम उरलां. ते एक मान्सून 5 तारखे पयलीं येता पयलीं त्या 5 तारखेच्या पयलीं ते सगळें जें आसा पळय तें पुराय करता. क्वॉलिटी वर्क आसा हें पळय कशा सांगता तुका हांव 100% काम जें आसा पळय न्ही हांव तुका 100% कामाची सर्टिफिकेट दिना. पण 90% काम जें आसा पळय स्वता उबें रावन येता खंयसरूय. कारण उदकाचो फोर्सूय हेजो व्हडलो आसता. एखादें दुसरें बारीकशें खंयसरूय जरी जालें परत करपाची आमची तयारी आसा. त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान परत आमी करून घेताले. हांव कितें सांगता वी आर नॉट स्पेंडींग सेपरेटली मनी फॉर दॅट पर्पज. तोच कॉन्ट्रॅक्टर येवन खंयचो जर एखादो रस्तो खचलो आसत हांव ना म्हणना कारण खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं खूब उदक जिरतालें. आतां हालतीन आनी परिसरांतलें सगळें उदक जें मांडवीन वचपा खातीर पणजेंतल्या 3 ड्रेनी शिवाय आनीक ड्रेन ना त्या ड्रेनींतल्यान येवचें पडटा. त्या खातीर हो जो आहा पळय एक एकदां प्रॉब्लेम जाता. सांगेनीच तो रस्तो ताका सद्याक हय आमी रेक्टिफाय करता.